नमस्कार. पळोवणाऱ्यांक येवकार. आमी या भारतभूंयचे नागरीक असल्या कारणान आमकां आमच्या देशाच्या संविधान तशेंच देशाच्या वडविकायेन भरलेल्या मानचिन्हांचो अभिमान आसप स्वाभावीक आनी म्हत्वाचेंच आसूंक जाय. पूण आमच्या समोर दिसण्याक येता तें म्हटल्यार पोलीस खात्या मार्फत रस्त्या कडेन बेवारस जमनीर उडोवन सांडलेले हे येरादारी सांबाळपाचे बॅरिकेड्स. हांगा पळयात, हें मानचिन्ह आमच्या देशाच्या झेंड्या इतकेंच आमकां प्रिय आसूंक जाय. तेन्ना अशा तरेन हाचो अपमान घडोवंक जायना. संबंदीत खात्यान अशे मोडके तोडके बॅरिकेड्स निदान ह्या मानचिन्हांचो आदर करून वेवस्थीत रिता आपल्या नितळ गुदावान व्हरोन जमा करपाचे, ना की अशे अपमानीत बेवारस सांडपाचे. बरेच कश्ट करून ट्रेनिंग घेवन मेळिल्ल्या सर्विसेचो फक्त पगार मेळोवपाक उपयोग करचो न्ही, तर आपल्या पदाचो आनी देशाच्या मानाचो विचार करप चड गरजेचें आसा. देव बरें करूं.